आतां रजेचो दीस भुरग्यांक वडांक येता देखून भुरग्यां ओट्टोक वेळ करसूंक आनी संदर्भ जातात. आनी अशें रजा आसतना सक्कड लोक शॉपिंगाक येता. शॉपिंगाक गेल्ल्या दाडा आमकां दुसऱ्या तराचे नमणेची ऑफर मेळटात. एक काण गेल्यार एक फ्री, एक काण गेल्यार 2 फ्री. परत हांवें एक बोर्ड पळयलो, एक काण गेल्यार 7 फ्री म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अशें ऑफर दुसरे आसतना आमी कितें करता, थंयसर धांवता, हांगासर धांवता, पळयता. एक काण गेल्यार आनी एक फ्री, एक काण गेल्यार मस्त फ्री. अशें जाय खंयसर आमकां काले फ्री म्हण दिसता थंयसर विग्गी धांवता आमी. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां देवी एक ऑफर दिता. कळ्ळें तें ऑफर? एक्सचेंज ऑफर. कळ्ळें तें आमी पळोवन घेवया. इजासाच्या बुकांत पयल्या वसुरांत 18व्या वळींत. The book of Isaiah, chapter 1, verses 18. येया उलोवन पळया म्हणटा सर्वेस्पर. येया उलोवन पळया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार, तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातली. ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्तवर्णाची आसल्यार, ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. ती कापसा बरी धवी जातली. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर कोणी जावन दी ह्या संवसारांत मनीस पातक आदारीन आसतना रावल्लो कोणी ना. सक्कड पातकी, हांव पातकी, तूंय पातकी. म्हाका एक पुटी ल्हान आसतना एकल्यान शिकयल्लें एका मागण्याच्या मनशान, तूं कोण म्हण विचारल्यार तुमी कालें जबाब दितात गी म्हणून. मस्त जाणां आमी भुरगीं आसल्या त्या दाडा विचारलें आमी सगळे, हांव देवाची भुरगीं, हांव हें, हांव तें, हांव आवय बापूयचो भुरगो. ताड्यांनी जाप दिली आनी कालें. ताणें म्हणलें त्या दाडा, हें सक्कड वय समा, पूण निजायकी पळोवन गेल्यार तूं कोण म्हूण तुज्या इतल्याक तुवें सवाल केल्यार जाप मेळची ही, हांव ह्या संवसारांतलो सर्वश्रेश्ठ पातकी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार हांवें केल्लीं पातकां ती म्हाका मात कळीत आसात, हेरांक कळीत नात. जावंक पुरो हांव अशेंत करण्यांनी पातकां आदारना, मगर म्हज्या चिन्नांनी पातकां आदारता. जावंक पुरो कोणाचें खुशी करना, खुनी करना, मात्र हांव म्हज्या चिंतनांत आटयता की त्या मनशा विरोध द्वेश, त्या मनशा विरोध अहंकार, त्या मनशा विरोध जिद्द कले म्हज्या मतींत हांव आटयता. तर तें एक पातक जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. देखून देव हांगासर म्हणटा की तुमची पातकां कितलींय आसूं दीत, तुमी सक्कड मेळे जावन थांबडे तुमचे रक्ताबरी आसुल्ले पासून जिवीत हांव तें धुवन नितळ करता आनी तें बरें धवें हिमा भशेन करता म्हणून. हिम पळयलां की आमी हांगा जावन पुरो पळोवना, मात भायल्या गांवांत या नाजाल्यार आमच्या नॉर्थ इंडियान गेल्यार, हिमालयाच्या एरियान गेल्यार दोवेंत सक्कड हिम पडटना सक्कड आमकां कितलें दिसता दोळ्याच्या दिश्टीक. थंय मुसरी सगळ्यान हिम पडुल्लो आसता, सगळें दोवेंत दिसता. इवन त्या जाग्यांनी वेच्यो वाटो पासून बंद जातात कित्याक 15 फीट 20 फीट मुसरी हिमंत पडुल्लो आसता. हालेलुया, हालेलुया. तसलें धोवेंपण आमकां देव दिवंक आज आशेता. परतून जेजू सांगता आनी एक एक्सचेंज ऑफर दिता आमकां. मातेवाच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत 28व्या वळींत. गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. थंयसर परतून देव आमकां आपयता, परतून आमकां आनी एक एक्सचेंज ऑफर दिता. येया म्हजे सरशी, येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्ट केलेनो, समेस्त तुमी कश्ट केलेनो. मोगाचे न्हू, आमकां सगळ्यांक कश्ट आसात. कश्ट ना तर कोणी आसा गी हांगा हात वयर घालून दी. कश्ट आसात आमकां सगळ्यांक आसात. म्हाका ल्हान भुरग्याक कश्ट आसात. कळ्ळे कश्ट, ताकाय भूक लागता, ताकाय खंय वचोंक जाय, ताकाय मम्मी ना जाल्यार ताका बरें जायना. व्हड मनशाक कश्ट आसात, म्हाताऱ्यांक पासून कश्ट आसात, चलोंक जायना, पिडा शिडा आसा. हर एकल्या मनशाक ह्या संवसारांत कश्ट आसात. कितें म्हणटा जेजू तांकां? येया म्हजे सरशी, येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्ट केलेनो. समेस्त आमकां समेस्तांक उलो दिता. कश्ट केलेनो, कश्ट केलेनो आनी वजन वयतलेनो, आनी वजन वयतलेनो. आज जावंक पुरो आमच्या दोळ्यांक दिसनात, मात आमी सगळ्यांनी आमच्या माथ्यारेक व्हडलें वजें वयल्लें आसा मुखार. आनी हांव तुमकां विशय दितलो, आनी हांव तुमकां विशय दितलो. हें वजें कळ्ळें.
वजें पातकाचें, हें वजें कळलें, हें वजें पिडेचें, हें वजें कळलें, काम नासतना आसुल्लें जावंक पुरो आमचो संबंध कोणा कडेन बरो ना, तसलें वजें सक्कड वजीं आमच्या माथ्यार आमी काण घेवन आज बसल्या. तसल्यांक आमकां सगळ्यांक देव आपयता की ये या म्हजे सरशी. आनी मुखार नेक्स्ट वर्ड, मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें जून तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचें शिका, आनी म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आणि कलत्या काळजाचो, हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, आणि तुमकां समाधान मेळटलें. आनी तुमकां समाधान मेळटलें. हालेलुया, हालेलुया. जेजू सांगता थंयसर शिका म्हजें लागचें म्हणून. जेजू ह्या संवसारांत येवन मनीस जालो आनी ताणें कर्ण दाखयलें की कालें केरीजें म्हणून. आतां व्हडले थोडे मनीस असतात, जावंक पुरो व्हडले थोडे प्रवचन दिवचे असतात. ते कितें सांगतात, ते सक्कड सांगतात, प्रवचन दितात, पूण ते कर्ण घेनात. थोडे पटी जावंक पुरो हांव, जावंक पुरो आनी कोणी, थोडे पटी आमी सांगता पूण ते आमकां करूंक कश्ट मारता, हांव करिना. पूण जेजू कितें केलें, ताणें कितें सांगलें तेंच ताणें केलें. आनी देखून तो सांगता म्हजें लागचें शिका म्हणून. ताणें कितें केलें तेंच आमी करूंक शिकचें. हालेलुया, हालेलुया. देखून आमच्या जिणयेंत ही कश्ट येतना, आमी वजें वयतना आमी ताच्या लागचें शिकोवंक जाय. तो आमकां सक्कडी शिकोवन दिता आनी आमच्या जिणयेंत कितें जाय ती सक्कड करपाक, ती सक्कड शांती, ती सक्कड समाधान ह्या जिणयेंत जियोंक ते सक्कड आमकां तो वदोगसून दिता. मुखार 30वी वळ आमी वाचया. मत्तेवाचो वांजेल 11वा वस्वर 30वी वळ. मुझे जू वावोंक सुलाभ, म्हजें जू वावोंक सुलाभ, आणि मुझे वजें हळू. आनी म्हजें वजें हळू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, तो ताचें जू आमकां दिता, ताचें वजें आमकां दिता. ते कसलें वजें तो आमकां दिता, तो आमकां कितें सक्कड दिवंक आमकां आशयता म्हूण आज आमी पळोवन घेवया. जू आमच्या वांजेलांत 14व्या वस्वरांत 20 आनी 7व्या वळींत आमी पळयता तो आमकां पयल्यान पयलें आमकां ह्या संवसारांत जियोंक कितें दिता म्हणून. जू आमचो वांजेल 14वा वस्वर 20 आनी 7वी वळ. Gospel of John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, समाधान, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असलें समाधान दिवंक शकना. पळया मोगाच्यानो, संसार असलें समाधान दिवंक शकना. आतां उदाहरणाक पळोवचें जाल्यार एक आवय आपल्या भुरग्याक, आवय ती तांच्या भुरग्या मुखार आसता म्हणसर मात त्या भुरग्याक समाधान. जर तर ती आवय कामाक गेली, या जर तर ती आवय घरा भायर गेली, तर त्या भुरग्याचें समाधान बिगडता. थंयसर भुरगे रडोंक सुरू करता. जावंक पुरो आमच्या जिणयेंत आनी कोणी आसा जाल्यार तो व्यक्ती आमच्या जिणयेंत आसता म्हणसर मात्र समाधान, जावंक पुरो तो मनीस ना तर आमी समाधान होगडायता. पूण देव कितें सांगता आमकां, जेजू कितें सांगता, तो आमकां समाधान दिता. हे संसार दिवंक शकना तसलें समाधान तो दिता. तो आमच्या वट्टूक सांगता हर एका घडये आसा, हर एक आमच्या गरजेंत पावता, आनी कितें सक्कड आमकां जाय तें ताका गोत आसा, आनी तो सक्कड आमकां दिवंक आशेता. पयल्यान पयलें तो आमकां समाधान दिता. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां जियेतना समाधान चड गरजेचें. जर तर समाधान आसा म्हजें आनी तुजें तें, आमकां विग्गी राग येना. जावंक पुरो कोणी आमकां इन्सल्ट करतीत, जावंक पुरो कोणी आमकां द्वेशितीत, आमकां तें ताचें कांय कॅर जायना. जावंक पुरो आनी कोणी आमकां हिणशितीत, जावंक पुरो आमकां येवन मारतीत या आमकां कितेंय करतीत, तर तांचेर आमकां द्वेश येना. पयल्यान आमकां तांची बिरमोड दिसता, काकूळ दिसता. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां तें समाधान आनी ती शांती दिल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून देव बाप आमकां ताच्या पुता मारिफात ताचो पवित्रत्म दिवंक आशेता. ताचो पवित्रत्म दितना कितें करता, पवित्रत्म्याची देणी दिता आमकां. ती पवित्रत्म्याची देणी काण घेवन आमी सक्कड परतून त्या पवित्रत्म्या वरवीं फळां दिवंक आमी फावो जाता. ती फळां कसली म्हणून ह्या संवसारांत सगळीं बरींच आसात. ती फळां आमी ते वाचचें जाल्यार देखून ही फळां दितना कळटा की आमी देवा थंय आसा आनी देव आमचे थंय आसा म्हणून. हेंच सांगला न्ही देवान, जेजू क्रिस्तान,
जुआंच्या वांजेलांत 15व्या वस्वरांत 5व्या वळींत. तेंच आमी पळयता द गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. जुआंचो वांजेल 15वो वस्वर 5वी वळ. वय हांव दाखवाल वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे. तुम्ही फांटे. कोणाक सांगता? म्हाका आनी तुका सांगता, आमी सक्कड ताचे फांटे जावन आसा. जो कोण मुझे थंय रावता जो कोण म्हजे थंय रावता आणि जाचे थंय हांव रावता आनी जाशे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. तो यथेश्ट फळ दिता. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर तर आमी यथेश्ट फळ दिता आमच्या जिणयेंत, तर आमी कोणा थंय आसा म्हूण दाखोवन दिता. जर तर आमी पोट्टू आमची खाली पोलां मात येतात, फळां येनात, तर आमी कोणा थंय नांव म्हणलें आमी आमकां तें कळोन येता. हालेलुया, हालेलुया. देवान दिवची ही शांती जावन आसा सदां काळबाळची. ही शांती सोदून एकलो मनीस आयिल्लो एका काळार. नवार्दीक मनीस तो. त्या गांवचो लोक, सक्कड लोक ताका वळखतलो. ताका बरें खामी आसलें आनी बरो दुडूय आसलो. ग्रेस्त मनीस तो. आनी ताच्या कामान ताका जाय तितलो दुडूय मेळटालो. हो कोण मनीस तो? ताच्याकडे सक्कड आसुल्लें, पूण ताच्या कडेन शांती नातल्ली, समाधान नातल्ली. तो जेजूक सोदून आयिल्लो. हो कोण मनीस म्हणून आमी आतां पळया. लुकाच्या वांजेलांत 19व्या अध्यायांत 1ल्या आनी 2ऱ्या वळींत. द गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 19 वर्सेस 1 and 2. तो येरिकोन भितरसन जेजू एरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान सोलोन वेतलो. शहरांतल्यान सोलोन वतलो. थंय जाक्केव नांवाचो थंय कोण? जाक्केव. मुखार जाक्केव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली. खाली सुंखागार न्ही, सुंखागाराचो मुखेली मनीस. तर ताचो पोझिशन पळया त्या ताच्या कामांत. खाली सुंखागार न्ही, बगार मुखेल म्हळ्यार चीफ टॅक्स कलेक्टर जावन आसुल्लो तो. बऱ्या हुद्द्यार आसुल्लो. मुखार. आणि दुडवादीक मनीस आसलो. आनी दुडवादीक मनीस आसुल्लो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जावंक पुरो आज म्हजी आनी तुजी स्थिती ह्या जाकेवा बरी जावंक पावल्या. जावंक पुरो आज आमकां सक्कड आसा. जावंक पुरो आज आमकां ग्रेसगाय आसा, दुडू आसा, मोग करची मनशां आसात. जावंक पुरो आमकां देवान सक्कड दिलां, पूण आमच्या काळजांत आमकां संतोष ना, आमच्या काळजांत आमकां समाधान ना, आमच्या काळजांत आमकां तृप्ती ना. तर आमी जावंक पुरो आज हांगासर सोदून आयल्या. जावंक पुरो आमी सदांय आमच्या दिसपडत्या जिवनांत आमी ती शांती आनी समाधान सोदता. तर पूण नेक्स्ट लायन आमी पळोवंक गेल्यार लुकाच्या वांजेलांत त्या 3ऱ्या वळींत जेजू कोण म्हूण पळोवंक, जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो. तो बारीस आशेतलो. पूण तो मोठो जाल्ल्यान, पूण तो कितें जावन आसुल्लो? मोठवो मनीस जावन आसुल्लो. मोठवो जाल्ल्यान लोकाचे केटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. लोकाच्या खेटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जावंक पुरो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां देवा थंय येवंक जाय, देवा थंय आमकां लागीं येवंक जाय, पूण लोक आमकां सोडिना. जावंक पुरो आमचींत मनशां, जावंक पुरो आनी कोण, जावंक पुरो आमच्या फिरगजीची, या जावंक पुरो आमची कोण सदांय आमी इंटरॅक्ट करता ती मनशां, या तांची खेट आमकां जेजू सरशी येवंक सोडिना. आनी तो जाकेव आमी पळयता थंय, तो एक मोठवो मनीस जावन आसुल्लो म्हणून. मोठव्या मनशाक आमकां गोत्ता, एकलो मोठवो कोणी जालो जाल्यार ताका दुसऱ्यांनी केदाळे बोट दाखोवचें. आले तो पळय मोठवो, आले तो पळय बुडको. आनी चिंतया तुमी, ल्हान आसतना जाकेव दुसऱ्या भुरग्यां वट्टूक खेळटना, तो ल्हान भुरगो जावन आसतना दुसऱ्या वट्टूक खेळटना दुसऱ्या भुरग्यांनी ताचे तमाशे केल्ले जावंक पुरो, की आळे बुडको आयलो, आळे जावंक मोठवो आयलो, आळे 1.5 फूट आयलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून हो जाकेवस बऱ्या एका हुद्द्यार आसुल्लो, पूण जाल्यार ताच्या मोतीन शांती समाधान नातल्ली. लोक सगळो ताका इन्सल्ट करतालो. कित्याक? तो मोठवत म्हणून न्ही, ताचें कामय तसलें आसलें. कसलें? ताचें काम सूंक वसूल करचें. जुदेवांच्या नियमा प्रमाणे सूंक वसूल करचें सोमानी. सूंक जर तर कोण वसूल करता तर तो पातकी जावन आसा. तर ताका पळया, खाली बुडको मात न्ही, ताका पातकी म्हूण सांगताले, ताका हंकारी म्हूण सांगताले, ताका तूं
जे कितें न्ही ते अनितपणान तो जियेता, अनितीक मनीस म्हणून सांगताले, ताका जाय तितले कितले इन्सल्ट करताले लोक, पूण तो कितें करता, जेजू कोण म्हणून पळोवंक आशेता, जेजूचे शांती आनी समाधान घेवंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ताका बरेशें काम आसुल्लें, पूण ताका शांती समाधान नातुल्ली. तो व्हडल्या हुद्द्यार आसुल्लो, पूण सकड लोक ताची निंदा करतालो. देखून तो कितें करता, दुसऱ्या नेक्स्ट वळींत आमी पळया, त्याच लुकाच्या वांजेलांत 4थ्या वळींत. देखून जेजूक पळोवच्या खातीर, देखून जेजूक पळोवच्या खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून, तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो. एक रुमडीच्या रुखार चडलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जर तर आमकां शांती समाधान जाय, तर आमी कितें करूंक आसा, आमच्या सुत्ता कोणी जावन दी, सुत्ता कितलोय लोक आसून दी, तांच्या पयले आमी मुखार धांवून येजे. खंय वट्टारे धांवल्यार जायना, हेंकू पणंबूर गेल्ल्या बरी धांवल्यार जायना. आमी धांवजे खंयसर जेजू आसा थंयसर. तो मुखार धांवता आनी कितें करता, थंय रावना, बगार मुखार धांवल्लो, ताका गोत्ता की लोक परतून ताच्या की मुखार येता म्हणून. कित्याक ल्हान मोठवो मनीस धांवताना दुसरे मनीस धांवल्यार त्या मोठव्या मनशाक विग्गी फाटी घालतात. देखून तो कितें करता, थंय थावन वयर सट्टा, खंय रुखार सट्टा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. रुखार सटचे म्हळ्यार हांगा कितें जावन आसा संकेत, की तो दुसरे लोक आसा ताच्या सुत्तुराच्या लोकांक, तांच्या थावन एक मेट मुखार वयर वता. देखून आमी तशेंच करूंक आसा मोगाच्यानो, की आमच्या जिणयेंत जावंक पुरो आमकां मस्त तराच्यो हिंड्रन्सीस आसात, जावंक पुरो आमकां आमच्या जिणयेंत मस्त लोक सकयल ओडटात या पाटी घालूंक पळयतात, त्या लोकांच्या की चड त्या लोकांक पयस करन हांवें मुखार येवन तांकां सांडून ह्या संवसारांतल्या कोण पुरो आमकां संवसारांत ओडटात, तांकां सांडून एक मेट वयर येवंक आसा, एक मेट लागीं जेजू थंय येवंक आसा. त्या दाळा तो आमकां जेजू आमकां पाशार जावचो आसलो जेजू पासून रावून आमकां पळोवन आमच्या घरांत येता. हालेलुया, हालेलुया. तर हे मेट काडूंक आमी तयार आसांगी म्हणून आज आमी आमकांच सवाल विचारया. मोगाच्यानो, हांगासर आमी पळयता की जाकेव थंयसर खाली आयलो आनी तो खाली देवाक पळोवंक आशेलो मात्र. आशेलो त्या दाळा कितें केलें ताणें, तो मुखार धांवलो आनी वयर चडलो. वयर चडटाना ताचें थंय परिवर्तन जावन आसुल्लें. थंय कित्याक तो पयले आशेलो देवाक पळोवंक, कसलें परिवर्तन, ताच्या मतींत परिवर्तन जावन आसुल्लें. कसलें परिवर्तन, ताच्या काळजांत परिवर्तन जावन आसलें, हांव देवाक पळोवंक येता म्हणून. कसलें परिवर्तन, ताच्या कुडींत परिवर्तन जावन आसुल्लें. तो मुखेल सूंक वसुलीगार आसुल्लो. मुखेल सूंक वसुलीगार म्हळ्यार ताचो हुद्दो व्हडलो, प्रमोशन मेळोन ताका वयर वयर येवन तो वयर आयला. तर कोणाय की व्हडल्या हुद्द्यार आसा तर ताची प्राय सादारण कितली आसता, एक एटलिस्ट 40 वर्सां चड असतात, कित्याक ती प्राय उतरन मागीर तांकां ते हायेस्ट पोझिशन मेळचें. तसोलो मनीस पळया तुमी, ताका प्राय जाल्यार तो रुखार सट्टा. त्या रुखार सोडोवंक ताका खंय थावन बळ आयलें, ताका खंय थावन ती सकत आयली, खाली ताच्या एका कडल्यान कितें म्हळ्यार ताका जेजूक पळोवंक जाय ती आशा आसुल्ली. देखून ताच्या हर एका कुडींत, ताच्या काळजांत, ताच्या मतींत हर एकांत ताका परिवर्तन जावंक पावता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या दाळा कितें जाता थंय 5वी वळ आमी पळया. त्या जाग्यार येवन पावतस, त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली, आपली दिश्ट वयर घाली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा विग्गी सकला देव, विग्गी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. पळया मोगाच्या भावांनी आनी भयणींनो, जेजू त्या वाटेर वेताना ताका इतलो लोक वेडो घालता, सकड लोक ताच्या मुखल्यांनी आसा, फाटल्यांनी आसा, बोंतोणी आसा, सकड ताका लोक येवन वेडो घालता. आमी सकड लोक येवन ताका वेडो घालता म्हूण चिंत्या. त्या दाळा जेजू आमच्या मदें अशें सोलोन आसा, आमी सकड ताच्या मदें ताका वेडो घालना आसा. पूण जेजू कोणाक पळयता, आमकां सगळ्यांक पळयना. तो पळयता रुखार थंय आसा एकलो, येदोसो मनीस, ल्हानसो मनीस रुखार सण बसला. कित्याक तो ताका पळयता, कित्याक
जेजून ताचें मन पळयलें, ताचें मन थंयसर परिवर्तन जाल्लें जाकेवाचें, तें मन तो पळोवंक पावता आनी देखून तो थंयसर रावता. पयली ओळ आमी परतून आतां आयकुया. जेजू त्या शहरांत, जेरिको शहरांत रावंक म्हणून येवनातलो. ह्या जेरिको शहरांत ते दीस जेवंक म्हणून येवनातलो. ह्या जेरिको शहरांत तंबू मारले ताचें प्रवचन दिवंक येवनातलो. तो तेणे पाशार जावन आसुल्लो. पळया परतून पयली ओळ आमी आयकुया. तो येरिकोन भितर सन, तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलोन वेतालो. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो, तो पाशार जावन सोलोन वेतालो. ताणें थंय रावचें प्लॅन नातुल्लें. पूण हांगासर एक पातकी मनीस, एक मनीस सगळ्या लोकांनी निंदा केल्लो. तो मनीस देवाक, जेजूक पळोवंक आशेता. तर देव कितें करता, आपूण पाशार जावचें आसुल्लें तें पयण पासून रावून तुज्या घरा येवंक आशेता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आज मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हांवें आनी तुवें तशें जाकेवा बरी मन परिवर्तन करूंक जाय. तुमी चिंतयेत की कशें जावंक आसा त्या लोकांक. सक्कड लोक देवाक, जेजूक वळखतात थंयसर. ताचे सक्कड इश्ट आसात, ते ताचे पाटलावदार आसात. हांगाच सांगचें जाल्यार हांव संतोष जेजूच्या पाटलावदार पाटलांनी तेत आसा. हांगा विराबाई पाटलांनी तेत आसा जेजूच्या. आमी सक्कड संतोशान आसा. पूण त्या दाळा आमी कितें पळयता, एकलो मनीस हांगा वयर चडला येदोसो, मांकडा बरी वयर बसला, दिसताय मांकडा बरीत ल्हानसो. आनी जेजू ताका सांगता, हांव तुज्या घरा येता म्हणून, आमच्या घरा येवना. तर आमकां कशें बगल जाय, त्या लोकांक थंयच्या कशें बगल जाय. पूण देव कितें करता, जेजू कितें करता, ताचें मन पळयलें ताणें, ताचो रूप पळोवना. तो कितें करता, तो पातकी म्हणलें पळोवना. या ताचें काम कळलें, या ताची कूड कसली आसली तें कितेंच पळयना. बगार ताचें मन पळयता, ताचें परिवर्तन जालां तें काळीज पळयता. ताचे थंय आशा आसा ती पळयता. कित्याक ताका देवा थंय येवंक जाय आसलें म्हणून. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, म्हजे आनी तुज्या बरीच राग येता थंयच्या लोकांक. 7व्या वळेंत आमी तें पळयता. हें पळयोवन तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला. तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, त्या काळाच्या लोकांक आनी ह्या काळाच्या लोकांक कांय फरक ना. जावंक पुरो आतां कोणी बरो एक देवाचो मनीस कोणाच्या घरा गेलो जाल्यार हळे ताच्या घरा वता म्हणून तें आमी सांगचें आसा. तें कित्याक म्हळ्यार तें आमी नेणाव की ताच्या मनतीच्या भितर कितें आसा म्हणून. जावंक पुरो त्या मनशाचें मन परिवर्तन जाला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू कितें करता थंय जाकेवाच्या घरा वता. 5व्या वळेंत आमी परतून पळया. 5वी वळ वाचया. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजू आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा पुरो. जाकेवा म्हणून देव नांवान आपयता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी कितलेंय पातकी जावंक पुरो, आमी कितलेंय खोटें जावंक पुरो, पूण देव म्हाका आनी तुका हे पातक्या म्हणून आपयना, या नश्ट्या म्हणून आपयना, या मनशा म्हणून आपयना. बगार आमच्याच नांवान तो आमकां आपयता. जाकेवाक पळोवन देवान सांगयत आसलें, जेजून सांगयत आसलें, ए बुडक्या सकयल देव, या ए सुंकागारा सकयल देव, या पातक्या सकयल देव म्हणून ना. तो कितें म्हणटा, जाकेवा सकयल देव. देवाक बरी वळख आसा म्हजी आनी तुजी. देवाचें उतर आमकां किर्तनान सांगता की आमच्या आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलें थावन देवाक आमची वळख आसा म्हणून. आनी परतून आमकां इजासाच्या बुकांत 40 आनी 9व्या अवस्वरांत 16व्या वळींत आमकां वाचूंक मेळटा की देवान आमचें नांव ताच्या हातार बरोवन दवरलां म्हणून. इजासाचो बूक 40 आनी 9 अवस्वर 16वी वळ. पळे हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या थाळव्याचेर बरयलां. हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हजे आनी तुजें नांव आज खंयसर आसा, जेजूच्या हाताच्या
ताळवेर आसा. हे नाव देखून देव आमकां जाणा आनी आमकां ह्या नांवानच तो आपयता. आमचे नाव खाली बाप्टिझम सर्टिफिकेटीचेर, हे आमचे नाव आमच्या पिरगजीचेर, हे आमचे नाव आमच्या बर्थ सर्टिफिकेटीचेर म्युनिसिपालिटींत, हे आमचे नाव खंयच्याय व्हडल्या बोर्डाचेर, या जावंक पुरो आमचे नाव एका फाउंडेशन स्टोनाचेर आसा म्हणून आमी संतोष पावचो नाका. बगार देवान ताच्याच हाताचेर म्हजे आनी तुझे नाव बरयला म्हणून आमी संतोष पावया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मगाच्या भावांनी भयणीनो, आज तो आमकां आमच्या नांवान आपयता. संतोष म्हणून, या सुरेश म्हणून, या लुसी म्हणून, या थेरेजा म्हणून, या विल्मा म्हणून तो आमकां आमच्या नांवांनी आपयता. हर एकल्या कित्याक जेजू जावन आसा आमचो हर एका व्यक्तीचो वैयक्तीक सोडवणदार. हालेलुया. हालेलुया. तो आमकां बेबदो म्हणून आपयना, या तो आमकां खुनीगार म्हणून आपयना, या तो आमकां प्रद्वारी म्हणून आपयना, या तो आमकां निंदा करतलो म्हणून आपयना, या फोडकेरो म्हणून आपयना, बगर आमच्याच स्वंत नांवान तो आपयता. हालेलुया. हालेलुया. त्याच लुकाच्या 19व्या अवसरांत 6व्या वळींत आमी पळया. थंय केदाळ जेजू येताना कितें जाता तें. जाकेव सरारा देवून आयलो. जाकेव सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. ताणें जेजूक स्वागत दिलो. जाकेवाक वर्तो संतोष जालो. कित्याक तो खाली आयिल्लो थंय खंयच्या खातीर, जेजूक पळया म्हणून मात्र आयिल्लो. पूण जेजू कितें करता थंयसर रावता आनी सांगता तुज्या घराच येता म्हणून हांव. हालेलुया. हालेलुया. तर कितलो तो संतोष पळया थंय त्या जाकेवा थंय. पूण एक संगत आमी पळोवची जाल्यार थंय जाकेवान जेजू कडेन आपल्या पातकांचे बक्षाणे विचारलें गी. थंयसर बरयलां गी खंयसर ती जाकेव आयलो जेजू मुखार, ताणें दिंबी घाली आनी ताच्या पातकांचे बक्षाणे विचारले म्हणून. या कुमसार जालो म्हण आसा गी. थंयसर ना. बगार कितें ताच्या मतींत तें परिवर्तन पयलें जालें. तें मतींतलें परिवर्तन देवान पळयलें. हे चड गरजेचें. आमी जर तर कुमसाराक वेता, आमी जर तर आमचे पातक रडता, तर कुमसार जावच्या पयलें, पातक रडच्या पयलें आमचें तें मन परिवर्तन करूंक आसा. कितें म्हळ्यार आमचें तें पातक कितें आमकां आसा तें आमी तें पयलें सांडूंक आसा, तें आमचें खांटाळोंक आसा तें पातक. आनी आमकां पातक आनी मुखार करिना म्हणून निचेव करन आमी त्या दाळा मात कुमसाराक वशयेत. कित्याक म्हळ्यार हांव जर तर कुमसाराक वेता आनी मागीर परतून येवन पाटी तेंच पातक करता, तर म्हजे कुमसार तें सार्थक जावना. हांवें कुमसार जायनासतना रावचें आनी कुमसार जावन परतून पातक करचें एकत. हालेलुया. हालेलुया. जावंक पुरो हांव गळगळ्यार रडटां थोडे पटी, हांव आनी मुखार सोम्या, हांव आनी मुखार सोरोप येना, हांव सोम्या आनी मुखार कोणाची निंदा उलयना, सोम्या आनी मुखार हांव कोणाच्यो फोटी खबरो सांगना म्हूण त्या दिसा हांव गळगळ्यार रडटां. मात्र त्याच दिसा जावंक पुरो या दुसऱ्या दिसा परतून तेंच करता. बाटली पळयतत म्हज्या तोंडांतल्यान उदक देंवता. आनी नाजाल्यार कोणाक दुसऱ्यांच्यो खबरो हांवें आयकलो जाल्यार दुसऱ्यांक सांगना जाल्यार म्हज्या पोटांत सपता. या जावंक पुरो आतां कोणें बरें केलें तर तें बरें पळोवंक जायनासतना तें वचून पाड करता, तर ताचे कुमसार जावनी हांवें कांय फायदो जायना. हालेलुया. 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 देखून पवित्र पुस्तक कितें सांगता असलो मनीस कोण म्हणून. पवित्र पुस्तक सांगता की असलो मनीस वोंकोन परतून फाटी खावच्यात असलो म्हणून. हांगा गांवांत सगळ्यांगेर सुणी आसतात सडावत. मुंबय आसना सुणी. हांव ल्हान आसतना मुंबयत आसलो त्या दाळा म्हाका गांवाक येवचें म्हळ्यार बारी खुशी. कित्याक हांगा माय बापागेर सुणी आसतात, तांचे वांगडा खेळोंक आनी बारी खुशी म्हाका. पूण हांव थोडे पटी पळोवचें आसा, पेटो वेता, तण काडटा, तण खावन वोंगता. तो वोंकोन जाता परतून तेंत खाता वोंकुल्लेंच. तें पळोवंक बरें जायना, गलीज जाता. हेरी वाळाक सुण्या वाटू खेळयेत, मात तो वोंगतना परतून कातना शी वॉट ए डर्टी डॉग म्हणून तोंडांत तावन येता. आनी स्पेशली आतां मुंबय घरा आयल्यांत गांवांत दुसऱ्या कडेन तावन बॉम्बे तावन आनी तांच्या फ्लॅटांनी आनी सुणी बसूंक अवकाश मेळना. पूण हांगा येवन तशेंच सुण्यांनी केलें केल्यार ची ची डर्टी आनी पुरा म्हणटात. तें कित्याक तर त्या सुण्या मदें आनी म्हज्या मदें कांय फरक ना.
कित्याक म्हळ्यार ते सुणे खाली वंकुल्ले मात्र खाता, पूण हांव कितें करता, हांव केल्लेंच पातक करिना म्हणलें वंकुल्लें तेंच पातक परतून खाता. कित्याक आमकां तें गोत्त आसा, तें घाण तें गोत्त आसा मेळ्ळें म्हणून, पूण जाल्यारय आमकां तें ताची नाड येता, घडये घडये तेच पातक करूंक आमी वेता. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हेंच एक ल्हान उदाहरण करचें जाल्यार आमी तें कुमसाराक वेताना तें पातक आमी देवाक दिवंक आसा, तें ताका समर्पण करून दिवंक आसा. परतून आमी आयकुया तें इजासाच्या बुकांत 1 वस्वरांत 18 वळींत आमी कितें आयकलें तें म्हणून. इजासाचो ग्रंथ 1 वस्वर 18 वळ. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी असल्यारी, तुमची पातकां तांबडी असल्यारी ती हिमा बरी धवी जातली. ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्तावर्णाची असल्यारी, ती रक्तावर्णाची असल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. ती कापसा बरी धवी जातली. हालेलुया, हालेलुया. हाका एक उदाहरण दिवचें जाल्यार एक ल्हानशें बालवाडीक गेल्लें भुरगें या भुरगो घरा येताना ताच्या युनिफॉर्मार आसात मस्त कथां, इंकाची कथा आसात, केल्लें खाण जेवल्लें ताणें पुराय गळयलां ताची कथा आसात, मातयेची कथा आसात. हे जावंक पुरो तें भुरगें पडलां आनी तें पडोवन तेचे रक्ताची कथा आसात. तर ती आवय कितें करता, त्या भुरग्याचें वस्तूर तें धुता. त्या भुरग्याक तेंत वस्तूर घालून परतून इस्कालाक धाडटा गी ती आवय ना. ते कितें करता, नितळ करता, भुरग्याक चे वस्तूर तें बरें करून धुता. पूण हांगा एक गरजेचें, तें भुरगें जर तर तें वस्तूर तेंत घालून दवरता तर त्या आवयक दुंग जाता गे, त्या भुरग्याक धरून तुंबळूंक जाता गे, या त्या भुरग्याक वॉशिंग मशिनान घालूंक जाता गे, जायना. तें पयलें त्या भुरग्यान तें वस्तूर खाण आवयच्या हातान दिवंक आसा. ह्या आवयन तें वस्तूर पयलें खाडूंक आसा. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमचें पातक तशेंच. आमचें पातक आमी नेसल्याव जाल्यार, आमचें पातक आमचे जिणयेंत आसा जाल्यार तें पातक पयलें आमी तें काडीचें आनी तें देवाक दिचें. जर तर आमी तें डिसिजन करून घेनाव, जर तर आमी तें पातक आमकां आमच्या जिणये वयलें खाण देवाक दिनाव, तर आमचें पातक आमी कुमसार जावनी कांय फायदो ना. कित्याक तें पातकच काण घेवन आमी भोंवताव आनी सगळ्यांनी वेताव. हालेलुया, हालेलुया. पूण देखून देव आज कितें आशेता की तें आमचें पातक आमी खाण तें ताका दिवंक खाण घेवन ताका दिवंक आशेता, आनी तो आमकां धुवन नितळ जाल्लें, हिमा बरीत धोवेंत जाल्लें हें नवें वस्तूर तो आमकां दिता. हें कुमसार म्हळ्यार कितें? कुमसार म्हळ्यार कितें? सक्रामेंत. हो कितले सक्रामेंत आसात? 7 सक्रामेंत आसात, आमकां गोत्त आसा. हांगा काजार जाल्लीं कोण पुरो आसात? ओके, मस्त जाणांक काजार जाला. थोड्यांक थोडी ल्हान आसात. कुमगार, पयलो कुमगार मेळिल्लीं कोण पुरो आसात? सगळ्यांक मेळ्ळा पयलो कुमगार. जावं आतां ल्हान भुरगीं थोडीं आसात, तांकां मेळोंक ना पयलो कुमगार. त्या ल्हान भुरग्यांक ही बाप्तिजमाचो सक्रामेंत तरी मेळ्ळा. काजाराचो सक्रामेंत जावं, कुमगाराचो सक्रामेंत जावं, या बाप्तिजमाचो सक्रामेंत जावं, त्या दिसा आमी खंयचें वस्तूर नेसुल्लें? त्या दिसा आमी नवें वस्तूर नेसुल्लें, बरें वस्तूर नेसुल्लें. सदांचें तूं वस्तूर घालून काजाराक वेतात गी न्हवरो या व्हंकाल, सदांचें वस्तूर न्हेसोवन पयलो कुमगार काण घेवंक वेतात गी. या सदांचें आंगोटी घालून त्या भुरग्याक आमी व्हरता गी बाप्तिजमाक? ना, बघा नवें वस्तूर घालता. तर कुमसाराच्या सक्रामेंताक वेताना आमी कित्या पयलेंची जिणी काण घेवंक वेता? आमची ती पयलेंची जिणी आमी ती सांडूंक आसा आनी आमचें मन परिवर्तन करूंक आसा, आमचें काळीज परिवर्तन करूंक आसा. आनी त्या दाळा मात्र आमचें नवें वस्तूर आमी घालून वेताना त्या दाळा सक्रामेंत आमी जोडचो तो सार्थक जाता कुमसारांत. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, हांव सक्रामेंत जावन आसा पवित्र. हे पवित्रपण आमी सांबाळूंक आसा. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी घडये घडये के दाळा आमी पातक करता, त्या दाळा आमी त्या पातकाचें बोगसाणें सारूंक आसा. जावंक पुरो आमकां
संवसाराक वचोंक केदाळाय अवकाश मेळना. देखून आमी हर एका मागण्या वेळार या हर एका केदाळाय आमी मिसाक येतानाय आमी आमची पातकां उसारता. थोडे पुटी जावंक पुरो आमच्या मोतींत ते येना की हांव म्हजें पातक आतां उसारता म्हणून. आतां खंयचें तें मिसा वेदाळा मागणें म्हणचें आसा आमी सुरवेर म्हणटा तें हांव पातकी म्हणी. आतां हांव पातकी सर पदवेदार देवाक ओके पुरो वय तशें आमी म्हणटा. पूण थोडे पटी कितें जाता आतां हांवें पळयलें हांव पातकी म्हूण सुरू करतना पाद्राप मात्र हांव पातकी म्हणटा. उरिल्लो लोक कोणी म्हणना. सेकंड लायन तावन स्टार्ट जाता. तर त्या इगर्जींत मेळिल्लो सक्कड लोक पातकी न्ही गी पाद्राप मात्र पातकी गी न्हय सक्कड पातकी जावन आसा. देखून आमच्या पातकाची उसारणी आमी ती चीत दिवन करूंक आसा आनी ते सुरूच्या सेंटेन्सांत थावन आमी सगळ्यांनी वट्टूक म्हणूंक आसा हांव पातकी म्हणून. कोणा मुखार देवा मुखार आनी मनशा मुखार हांवें वळखून घेवचें तें कितें हांव पातकी हांव नितीवंत न्ही आनी हांव पातकी आनी म्हजें पातक देव बक्षिता म्हणून. हालेलुया हालेलुया. आमी ते हांव पातकी म्हणटाना कितें म्हणटा वायट आदारून आनी बरें सोडून. मस्तपुटी बरें सोडून जाल्लीं पातकां मस्त आसात. जावंक पुरो आमच्या कडेन कोणी कुमोक इसारता हांव कुमोक दिवंक इन्कार करता. हांव थंय वायट करता गी वायट करिना बगार हांव थंयसर बरें सोडटा. तें एक पातक जावन आसा. मोगाचें न्हू आमी पळयलें आयल्या वर पेपरांनी आयिल्लें टीव्हीर आयिल्लें तें व्हडलें इश्यू जाल्लें. कितें म्हळ्यार दिल्लींत थंय एका चेडवाचेर बलात्कार केल्ल्या उपरांत ताका थंय सोडलें आनी ताका आनी ताच्या इश्टाक बसारतावन भायर गेले. पूण थंय भायर गेल्ले त्या रस्त्यार आसतना विणगी आसतना दोगांय कोणी एकलो मनीस येवन तांकां हेल्प करूना या एम्ब्युलन्साक आपोवना या तांचेर येवन वस्तूर घालूना या एक गोट उदक दिवना. बगार कितें जाता म्हणलें पळोवंक ना. आयले गाडयो रावयले पळय दिश्ट घाली आनी गेले. थोडे गाडयो रावयनासतनाय गेले. आतां पोरूच पळयलें आनी एक गजाल वाचली. कितें म्हळ्यार टनेलांत ओवरटेक करतना एकल्याचे बायक ट्रकाक आदळ्ळे. ताचे बायल आनी भुरगें थंयसर सकयल पडले आनी वळवळटा ट्रक तांच्या वयल्यान गेला जाल्यार कोणी ताका ते रावोवना थंयसर तांची वाहनां ह्या आस्पत्रेक व्हरोवना. तांणी कितें वायट केलें की थंयसर वायट करूना बगार तांणी बरें सांडलें. हेंच जेजूनी सांगलां लुकाच्या वांजेलान 10व्या वस्वरांत 30 ते 32 वळींत आमी बऱ्या समार्या घराच्या वापारीन पळयता. हांव थंयसर लेवी आयलो एकलो आनी एकलो जाणारे मनीस आयलो. तांणी कितें केलें त्या मनशाक ताणें कुमोक दिवंक इन्कार केली. तसलीं पातकां आमच्या जिणयेंत आसात. जावंक पुरो दोग मनीस झगडटात तें झगडें रावोंक म्हाका जाता कित्याक म्हज्या कडेन ती पदवी आसा म्हज्या कडेन ते म्हाजें सांगुल्लें आयकतात. पूण हांव थंय वचून तें झगडें रावयना तर हांव बरें सांडटा. तेंय पातक जावन आसा. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. जेजू कितें केलें ताणें पातक करूना आनी कितें बरें आसा तें सक्कड केलें. जेजू कोणा तावन आयिल्लो जेजू कोणा तावन आयिल्लो जेजू बापा तावन आयिल्लो. आमी कोणा तावन आयिल्ले आमकां कोणें धाडला आमकांय बापान धाडला. तर जेजून बापाची कामां केली. आमी कोणाची कामां करता आमकांय देवान धाडला. जेजू की देवान धाडला ताणें देवाची कामां केली. आमकांय देवान धाडला. आमी कोणाची कामां करता जेजून सगळ्यांक बरें करीत गेलो. खंयसर गेलो थंयसर ताणें पिडा शिडा गूण केली. खंयसर गेलो ताणें बरेंत केलें. तो नश्टी गी तो पातकी गी तो कितें करता ताचें काम कळलें. तो खंयच्या हुद्द्यार आसा या ताका कितली आस्त आसा तें कांय पळोवना बगार सगळ्यांक तो बरें करीत गेलो. तर आमी कित्याक भेदभाव करचो. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 5व्या वस्वरांत 40 आनी 5व्या वळेंत. Gospel of Matthew chapter 5 verses 45. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कशें मुखार तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेरय उद्देश करता आनी
जशें भाग्यवंताचेर आणि जशें भाग्यवंतांचेर तशें फातक्यांचेरी तशें फातक्यांचेर पावस वत्ता. पावस वत्ता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, तशेंच आमी जावंक जाय. आमच्या मध्ये भेदभाव आसचो नाका. जावंक पुरो कोणी मनीस तो कितलोय फातकी जावन दी, आमच्याकडे येताना हांवें कशें हांव म्हज्याच भावाक या भयणीक पळयता, या कशें हांव म्हाकाच पळयता, तशेंच हांवें त्या मनशाकी लेगूंक आसा. आतां उदाहरण दिवचें जाल्यार कुटुंबांत जावंक पुरो दोगां भुरगीं आसात. ल्हान आसतना चेडू बरें शिकता, चेडो शिकना. तर आवय बापायनी कितें करचें, त्या चेडवाक इल्लो लाड करचो, इल्लो बरेंशें सांगचें, बा पुता तूं बरें शिकताय, फर्स्ट आयलें गी क्लासींत, ओ व्हेरी गुड म्हणचें. आनी चेड्याक कितें सांगचें, शिक रे इल्लें ताच्या तावन, पळय रे तें शिकता, तूं खंय रे शिकताय, सगळो दीस भायर येताय म्हणून. त्या भुरग्याक चेड्याक केदाळी निंदा करची, चेडवाक वयर बसोवचें. तर तो चेडो कितें करता, तो मागीर व्हड जाता सोरोप येता. आनी तो सोरोप येतना मागीर म्हणचें पाद्रा पागडे वचून, फादर म्हजो चेडो सोरोप येता म्हणून. त्या सोरोप येवंक कारण कोण, तो सोरोप येवंक बी कोणें वंपल्या ल्हान आसतना, त्याच आवय बापायनी. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी केदाळाच भेदभाव करचो न्ही. जावंक पुरो तो शिकपाक दिल्लो पाटी, जावंक पुरो तो शिकना, पूण ताच्या कडेन बरें कांयच नांगी, त्या चेड्या कडेन कांयच नांगी दुसरें बरें, या जावंक पुरो आनीक चेड्या जावन दी, चेडून जावन दी, कोणी जावन दी, तुमच्या भुरग्यांतय तुमी खाली शिकप पळोवन मात्र तांकां प्रोत्साहन दिनाकात. बगार तांच्या थंय कितें बरें आसा तें पळया, तांच्या जिणयेंत कालें तें बरें करतात तें पळया, आनी तांकां चड प्रोत्साहन दिया, आनी तांकां चड आनीक बरें करूंक तुमी उत्तेजन करया. कित्याक शिकप मात्र ह्या संवसारांत गरजेचें न्ही. पगार देवाचें उतर सांगता की ह्या संवसारांतलें शिकप देवा मुखार पिशापण म्हणून. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देवान जेजू त्या जेरिकोंतल्यान वेताना जाकेवक ताणें निंदा करूं ना, या जाकेवक जोर करूं ना, या तूं काले मांकडा बरी वयर चडलाय म्हणून ना. बगार ताचे चर्चीन आयलो आनी ताच्या घरा वचोंक जेजू आशेलो. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार जाकेवचें बरें, ताचें थंय आसलें कितें बरें आसा तें मात्र जाकेवन पळयलें. तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जावंक पुरो घरांत झगडटाना घोव बायलां झगडटात, भुरगीं थंय आसात. भुरग्यां मुखार आवय बापायन म्हणचें सोमानी तें, आवयन बापायक म्हणचें न्ही तूं बेबदो, तूं हंकारी, तुजें थंय कांय बरें पडना. या बापायनी म्हणचें न्ही भुरग्यांक, भुरग्यां मुखार आवयक की तूं साडी हाडी, तूं साडयो सांगताय, तूं कांय काम करिनाय, आनी तशें पुरो सांगचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार तेंच भुरगीं व्हड जातात, आपलो बेबदो जाल्ल्या बापायक तेंच भुरगीं परतून द्वेश करतात आनी सांगतात तूं बेबदो, आनी त्या बापायक मान दिनात. बाप आयकत न्ही, त्या आवयकी मान दिवंक मान आणले की ना. कित्याक म्हळ्यार शिकल्यान कोण येतावन त्याच आवय तावन, शिकल्यान कोण तावन त्याच बापाय तावन. देखून जर तर आवय बापाय मध्ये कितेंय आसा, झगडें करूंक जाता, झगडें करी जे पडले, तर आमी केदाळे झगड्याक आमचो राग आमच्या झगड्याक मेन कारण जावचो न्हय. बगार भुरगीं न्हिदल्यांत, या भुरगीं खंय पयस आसात, त्या दाळा एकामेका थंय बसून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एकामेका थंय उलया. तुमी कितें जाय तर आसा तर एकामेका तुमी तेंच पळोवन घेया, पूण परतून व्हडलो थाळो काडून झगडचें न्हय, या मारामारी करची न्हय, या परतून वचून झगडल्या उपरांत आनी इल्लो सोरोप येवचें न्हय, या ड्रग्स काडून घेवचें न्हय. बगार देवाच्या शांतेन आनी समाधान आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान कितें थंयसर वायट घडलां तें सोमा करूंक प्रयत्न करीचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हेंच आमी पळयता सिराकाच्या ग्रंथांत 19व्या अवस्वरांत 13व्या वळींत. The book of Sirach, chapter 19, verses 13 onwards. तुझ्या इश्टाकडे विचार, तुझ्या इश्टाकडे विचार, ताणे कांयच करूं ना जावयेत, ताणे कांयच करूं ना जावयेन. इश्टच जाय जे म्हणना, जावंक पुरो तुजोच न्हवरो, या जावंक पुरो तुजीच बायल, या जावंक पुरो तुजीच भुरगीं. तुमकां कोणेंगी हाडून दूर दिलें की तुजो भुरगो असो करता, या जावंक पुरो तुजी बायल अशें करता, या तुजो न्हवरो हाळे थंय गडांगान बसला, या बारान बसला म्हणून. जावंक पुरो तुमी तें आयकलें आनी कांय केलां जाल्यार, आनी कांय केलां जाल्यार तशें तो तें परतून करचो ना. ताच्या कडेन मोगान
विचारा तो परतून करचो ना ते. मुखार तुझ्या शेजाऱ्याकडे विचार, तुझ्या शेजाऱ्याकडे विचार, ताणे कांयच करूंक ना जावयेत, ताणे कांयच करूंक ना जावयेत, आनी कांय केलां जाल्यार आनी कांय केलां जाल्यार तो ते परतून करचो ना. तो परतून करचो ना. कित्याक ताका गोत्ता की तुकाय गुत्तू जाला ताणें केल्ली ती सूख म्हणून ती परतून देखून तो सूख करिना. मुखार तुझ्या इश्टाकडे विचार, तुझ्या इश्टाकडे विचार, कित्याक निंदा बोस सदांची, निंदा बोस सदांची देखून तुवें आयकलाय तुवें आयकलाय ते सगळें पातयें नाका. तूं कितें आयकताय ते सगळें पातयें नाका. तुका मस्त जण कितें पुरा सांगोंक पुरोत कोणाय विशयेंत ते सगळं पातयेवन तेंचो हांवें मोतीन ताटावन या दुसऱ्यांक सांगचें न्ही. कितें देव सांगता आमच्या देवाचें उतर, तूं कितें सगळं आयकताय ते पुराय पातयें नाका. मुखार थोडे फावटी मनीस उलयतना सुकोवन पडटा. मनीस उलयतना सुकोवन पडटा. आमी सगळं उलयतना सुकोवन पडटा. मुखार पूण जाय म्हूण तो तशें करिना. जाय म्हूण हर एक पटी मनीस तशें करिना. आपले जिबेन पातक करिनातलो कोण आसा, आपल्या जिबेन पातक करिनातलो कोण आसा, कोणी आसा गी कोणूच ना. तुझ्या इश्टाक बेश्टावच्या आदी, तुझ्या इश्टाक बेश्टावच्या आदी ताच्याकडे विचार. भोव वर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्राक जागो दी. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देखून मगाच्या भावांनी पयलीं आमी हांगासर सांगता देवाचें उतर की आमी एकामेका थंय उलोवन कितें सकड वायट घडलां या जावंक पुरो कितें थंय वायट जालां तर एकामेकाकडे मुखान मुखी उलोवन तें आमी तें सॉल्व करूंक आसा. न्हय गी रागान, न्हय गी हंकारान, न्हय गी झगडें करन थंयसर तेका लय आमी सॉल्व करूंक प्रयत्न करचे. बगार देवाच्या कृपा वरवीं ते आमी प्रयत्न करूंक आसा. हालेलुया, हालेलुया. जर तर आमी अशीं पातकां केल्यांत तर देव आमकां आज बोगसून दी म्हूण आमी मागया आनी आमच्या असल्या पातकांकी आमी देवा थंय आमच्या पातकांची दूख धरया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, थोडे पटी आमी चिंताव की थोडे पटी थोडो लोक चिंता जावंक पुरो म्हजे थंय तुजे थंय घडता की हांव पातक करतना देवान म्हाका दिल्लो पवित्रत्म म्हजे तावन तो पयस वता म्हणून. मस्तपटी अशे अनुभव जाता. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर तर देवान आमकां दिल्लो पवित्रत्म आमी पातक करतना पयस वता जाल्यार तर तुवें पातक केलाय म्हणून तुका कळयता कोण? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, तोच पवित्रत्म देवान दिवचो, देवान कलेन दिवचें आमकां परमनंट शाश्वीत जावन आसा. देखून पवित्रत्मय कोणाक दिल्लो तो पाटींग घेना. बगार आमी जावंक पुरो देवा थंय पयस धांवता पूण तो पवित्रत्म आमकां आसा, आमच्या काळजांत आसा केदाळ्या आनी तो आमकां जागयता. पूण जावंक पुरो त्या पवित्रत्म्याक आमी दुखयता आनी त्या पवित्रत्म्याक आमी आयकनासतना परतून पातकां करता. पूण तो पवित्रत्म एक पटी दिल्लो देवान आमच्या काळजांत सदांच आसता आनी त्या पवित्रत्म्या मरिफात आमी देवाची भुरगीं जाता. रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत 13व्या आनी 14व्या वळींत आमी वाचया. Paul's letter to the Romans, chapter 8, verses 13 and 14. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जी यशात जाल्यार तुमी मरतेल्यात. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करच्यात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जर तर आमकां जियोंक जाय तर आमी कितें करूंक जाय? आमच्या पातकाक पाठ करूंक जाय. पूण आमी आतां पळयलें कशें देव एक एक्सचेंज ऑफर दिता. सैतानी तशें ते ऑफर दिता. ताचें ऑफर कसलें? एक पातक केल्यार आनी एक पातक फ्री. या एक पातक केल्यार 5 पातकां फ्री. या एक पातक केल्यार 10 पातकां फ्री. कित्याक पळयार मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर तर हांव सोरो पिवंक वेता तर हांव खाली सोरो पिवन थंय वगेच रावना. घरा येवन जातेत घरच्यांनी विचारल्यार तूं खंय गेल्लोय म्हळ्यार हांव थंय पोट मारता. हांव सोरो पिवंक गेल्लो म्हण सांगना, हांव इश्टां ओट्टूक गेल्लो म्हण सांगता. या जावंक पुरो हांव कलें काय दुसरें करता त्या दाळा खाली हांव त्या पातका मुसर मात्र म्हजें लिमिटेशन ना. तें पातक लिपोवंक हांव
परतून आनी एक पातक करता. हालेलुया, हालेलुया. हे जावन आसा सैतानाचे ऑफर. एक पातक केल्यार आनी एक पातक फ्री. ह्या एक पातक केल्यार आनी मस्त पातकां फ्री. हालेलुया, हालेलुया. पूण ह्या सर्व पातकांचेर जैत आमकां देवान दिला आनी आमकांय पातकांचेर जैत व्हरूंक देव आपणे दिता. त्याच रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वास्वरांत 30 आनी 7व्या वळींत आमी पळयता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला देवान. ताच्या मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता. आमी संपूर्ण जैत जोडटा. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमकां देव आमच्या वैरींचेर आमकां जैत दिता. हालेलुया, हालेलुया. ही जय आमकां कितें देव सांगता की तुमच्या वैरींतावन हांव तुमकां निवारतलो, तुमच्या दुस्मनांतावन हांव तुमकां निवारतलो म्हणून. द्वितीनियम पुस्तकांत 20 आनी 8व्या वळींत 20 आनी 8व्या अवस्वरांत 7व्या वळींत आमी पळयता. देवान कितें सांगून ना की हांव तुमकां तुमच्या इश्टांतावन सोडयतलो, बगार सांगलां तुमच्या दुस्मनांतावन सोडयतलो म्हणून. हे कित्याक गरजेचें म्हणून हांव सांगता. आतां तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मनांक सर्वेस्पर सलवयतलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. परतून आनी एक गडे बरोवन गेला. देव म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या दुस्मनांतावन सोडयतलो म्हणून. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमकां दुस्मनांतावन देव सोडयता. तर पातक आमी आमचे इश्ट करून घेता तर आमकां देव पातकांतावन सोडोवंक शकना. बगार हांवें कितें करूंक जाय, म्हजें पातक खंयचें आसा तें पातक हांवें खांटाळोवंक जाय आनी त्या पातकाक हांवें म्हजो दुस्मन करून घे जाय. त्या दाळा देव म्हाका त्या दुस्मनांतावन सोडयता. हालेलुया, हालेलुया. जर तर हांव वचोन कुमसार जाता आनी सांगता की हांव म्हजें बेबदेपण सोडटा, पूण बाटली पळयतात परतून हांव त्या बाटले थंय धांवता आनी बाटलेक म्हजें इश्ट करून घेता, तर त्या इश्टांतावन देव आमकां सोडयना. बगार तो आमकां दुस्मनांतावन सोडयता जाल्ल्यान देव आमकां दुस्मनांतावन सोडयता. देखून आमचें पातकां हांवें दुस्मन करून घेवंक जाय. त्या दाळा त्या पातकांतावन आमकां सुटका लागता. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून ही जैत आमकां आमच्या दुस्मनांचेर मेळोवंक देवान आमकां आयुधां दिल्यांत. कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र 10वो अवस्वर 3री ते 5वी वळ. आमी अस्कत सैमान जियेतांव तें खरें, पूण ह्या सैमाच्या हाताखाल आमी झुजनाव. आमच्या झुजाची हातेरां रक्त मासाची न्हय, हे आमी उडासाक दवरया. मुखार बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकतात तसली. हे कोटें कसलें? हे कोटें पातकाचें. हे बुरुज कसलें? हे बुरुज देवसाराचें, सक्कड वायटाचें आनी पुरा. ताचे वयर जैत वरच्या तसलें आयुधां आमकां देवान वदकसून दिल्यांत. हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, कितें ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें आमी पाळूंक आसा. आमी परतून पळोवचें जाल्यार याकोबान बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अवस्वरांत 16व्या वळीन थंयसर आमी वाचता. द लेटर ऑफ जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16. देखून तुमची पतकां एकामेका उसान सांगा. थंयसर कितें बरयलां? तुमची पतकां एकामेका उसान सांगा. कुमसार कित्याक गरजेचें म्हळ्यार मुखार आनी एकामेका पासत मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. तर म्हाका भलायकी मेळची जाल्यार कितें करीचें? हांवें म्हजें पातक उसान सांगचें, म्हजें पातक पाठ करीचें आनी एकामेका पासत मागचें, हेरां खातीर मागचें. त्या दाळा म्हजी भलायकी म्हाका पाटी मेळटा. जर तर म्हाका भलायकी जाय जाल्यार कितें करूंक जाय? हांवें पातक रडोवंक जाय, पातक कुमसार जावंक जाय, पातक उसारूंक जाय आनी हेरां खातीर मागोवंक जाय.
ते करतेत भलायकी मेळटा म्हणून ह्या पवित्र पुस्तकान बरयला. देखून थोडे इन्स्ट्रक्शन्स आसात ह्या पवित्र पुस्तकान, ते पाळटाना तातूंत कितें प्रॉमिस आसात ते आमकां मेळटात. जावंक पुरो आमकां थोडे पटी पाळूंक ते विचित्र दिसोंक पुरो. नामानाकी तशेंच दिसले. आमी पळयता ते रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकान 5व्या अध्यायांत नामानाक एलिशा सांगता की वचून जॉर्दानान 7 पटी न्हावन ये म्हणून. नामानाक विचित्र दिसता ते, पूण नामानाचे सर्वंट्स येवन ताका सांगतात की ते 13वी आनी 14वी वळ. रायांचो दुसरो पुस्तक 5वो अध्याय 13वी आनी 14वी वळ. पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले, पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हळें, आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हळें, बापा प्रवाद्यान तुका हाचे प्रास तुका हाचे प्रास चड कश्टांचे कांय करूंक सांगलेले जाल्यार, चड कश्टांचे कांय करूंक सांगलेले जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतय. तूं तें करिनासतना रावतय गी. तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलोय म्हूण सांगलां देखून, आनी तूं नितळ जातलोय म्हूण सांगलां देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय. तुवें तें अवश्य करूंक जाय. मुखार हें आयकून तो जॉर्दानान देवलो आनी देवाच्या मनशान सांगलेल्या प्रमाणे 7 पावटी न्हंयत बुडलो. ताचे आंग एक ल्हान भुरग्याच्या आंगा बरी जालें आनी तो नितळ जालो. हालेलुया. देखून ताणें कितें केलें ते इन्स्ट्रक्शन ताका दिल्ले ते पाळले. देखून म्हाका भलायकी जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक आसा, ह्या पवित्र पुस्तकान कितें इन्स्ट्रक्शन बरयल्यात ते हांवें पाळूंक आसा. आनी कितें बरयल्यात, तुमची पातकां उसान सांगा म्हणून. पातकां आमी उसारूंक वेताना, कुमसार जावंक वेताना आमकां कितें जाय ते मात्र आमी सांगून दुसरें आमकां कितें सांगूंक नाका तें सांगनासतना आयल्यार जायना. बगार आमकां आमचे सक्कड उक्त्यान आमी सांगूंक आसा. म्हजो एक इश्ट आसलो, करेजमाच्या दोतोन येदाळा म्हाका उडास आसा. आमकां सगळ्यांक कुमसाराक तयारी जावन कुमसार जाताना तो गेलो, उठलो आनी मागीर आयलो. ताणें पाताक सांगच्या की पाद्रापान दिवचे ते सुरूचे मागणे आनी मागीरचे आशिर्वाद आनी मागीर ताका सांगचे एडवायज चड जाले. तर हें कशें गी म्हणून हांवें चिंतलें आनी तोत्तू येवन आसोन आयलो मागीर आनी आमकां सांगता म्हणजे कुमसार जालें शॉर्ट म्हणून. कालें जालें घेतलें वय दोनूच पतकां कहली पतकां म्हणून विचारलें. हांवें मम्मी डॅडीक पाटी उलयला, हांव पटी मारला. तितलेंत दोनूच पतकां सांगून आयलो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, अशें आमी आमकां खंयचीं पतकां खंयची सुलावेची आसात पळय ती पतकां आमी सांगून खंयची पतकां दुसरी आसात आमची भितरलीं पतकां ती सांगनासतना आयल्यार जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी सुठावें कुमसार जावंक आसा. जावंक पुरो तुका ती सक्कड पतकां उडास उरनात. जावंक पुरो ती सक्कड पतकां एकच पटी सांगतना थोडी विसर येतात. देखून कितें करियेत हांवें आनी तुवें, हांवें ती पतकां बरोवन व्हरयेत वेताना, कुमसाराक वेताना सक्कड पतकां बरोवन व्हरयेत. तुमी एक अर्दे वर जेजू मुखार आमी करशितना अर्दे वर करशिल्यार देव आमकां दाखोवन दिता खंयसर हांव चुकोन पडलां म्हणून. हांवें ल्हानतावन पतकां म्हजी केदाळाय बरोवन व्हरची आसली. थोडे पटी जावंक पुरो दुसरी तुमकां खेळकुळा करतात, दुसरे भुरगे चिडायतात, तें काले पतक बरोवन आयडलाय, एग्जामाक आयलाय रे म्हणून. आनी जावंक पुरो दुसरे तुमकां निंदा करतात. पूण आमी केदाळाय उडास दवरचे हें तुजे आनी दुसऱ्या मदें न्हय. बघा, तुजे आनी देवामुखलो संबंध तो घट करूंक आसा. कशें तुजें पातक तुवें देवा मुखार केल्लें पातक आनी हेरां मदें केल्लें पातक केदाळा हांव तें पातक रडटां तेदाळा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून हे सक्कड म्हजें पातक हांव कुमसार जावन सुटावें कुमसार जाताना सक्कड म्हजें पातक खाण हांवें देवाक दिताना म्हज्या काळजांत, म्हज्या मोतींत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या सगळ्या जिणयेंत आनी म्हज्या सगळ्या घराण्यांत परिवर्तन जाता. हेंच आमी पळयता जाकेवाच्या जिणयेंत जालें. त्याच लुकाच्या 19व्या स्वरांत 8व्या वळींत. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 19 वर्स 8. पूण जाकेव सकड़ा हुजीर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तीन
आस्तींतलो अर्दो वांटो म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्या वांटता. हांव दुर्बल्यांक वांटता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तशें सांगुल्ल्या जाकेवाक जेजू कितें जाप दिता 9व्या वळेंत आमी पळयता. जेजून ताका म्हळें, जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. ह्या घरा बाचावी आयल्या. कित्याक होय अब्रामाचो पूत. होय अब्रामाचो पूत. हालेलुया. हालेलुया. केदाळा आमच्या घरांत बाचावी येता, केदाळा आमकां बाचावी मेळटा, त्या दाळा आमी अब्रामाची संतत जावंक बगता. आज अब्राम खंयसर आसा? देवा सरशेन आसा, सर्गराजार आसा. त्याच अब्रामाचे दायज कितें सक्कड देवान बसयलां ते सक्कड आमकांय मेळटा. केदाळा आमच्या घरांत बाचावी येताना ही बाचावी केदाळ कशी मेळटा आमकां? आमकां जेजू क्रिस्तान सल्वासांव दिताना. आनी मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, देवान आमकां सल्वासांव जेजू क्रिस्तान उदक सोडून दिलां 2000 वर्सां पयलें. आमी जल्मच्या इतल्या 1000 वर्सां पयलें आमकां ऑलरेडी देवान सुटका आनी सोडवण दिल्या. हालेलुया. हालेलुया. पळया कितलो वर्तो मोग देवाचो. आमी ह्या संवसारांत नातुल्ल्याच, पूण ताच्या सोडवणेच्या त्या प्लॅनांत देवान आपल्या पुताक पयलें धाडलो. आनी आतां आयच्या कालार पासून जल्मच्या सक्कड लोकांची सोडवण ताणें पयलेंच करून दवरल्या. हांव ल्हान आसतना चिंततालो आनी ल्हान आसतना म्हाका कोणें सांगुल्लें की तूं पातक करतना तूं परतून देवाक कुर्सायताय, तूं परतून जेजू क्रिस्ताक कुर्सायताय म्हणून. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमी परतून देवाक कुर्सावंक जायना, पूण जावंक पुरो देवान कित्याक ह्या संवसारांत आयिल्लो, कित्याक तो कुर्सार मेल्लो, त्या उद्देशा विरोध आमी वेता. जावंक पुरो आमी देवाक जेजूक थंयसर बिट्रे करता, जावंक पुरो आमी घात करता ताका. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 9व्या वस्वरांत 25 आनी 26वी वळ आमी वाचया. The letter to the Hebrews, chapter 9, verses 25 and 26. हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्नानांत रिक्तल्या श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान भेटयना. तो परत्यान आपणाकच भेटयना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचेर रचनेतावन संवसार रचून कितलींगी मिलियन वर्सां जाल्यांत मुखार ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार म्हळ्यार संवसार अंत जावन येवच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पाताक काड सगळ्यांचे काड उडोवच्या खातीर एकच पावटी हजीर जाला. तो ताणें आपलें बलिदान भेटयलां. देखून मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, जावंक पुरो तो कित्या आयलो त्या उद्देशा विरोध आमी वेता. जावंक पुरो त्या देवाक आमी थोडे पटी घात करता. जुदासान खंयच्या खातीर घात केलो? खाली 30 नाणयां खातीर जुदासान जेजूचो घात केलो आनी ताका पाराधीन दिलो. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जुदासान 30 नाणयां खातीर केले. हांव आनी तूं खंयच्या खातीर करता? एक बाटली सोऱ्या खातीर गी, या ड्रग्सां खातीर गी, या प्रद्वारपण आदारून गी, आमी खंयच्या रितीन देवाक घात करता? या जावंक पुरो कोणाची निंदा उलोवन गी, या जावंक पुरो आमच्या मतींत सुसायड करची चिन्ह आटोवन गी, या जावंक पुरो आमकां डिप्रेशनान गी, खंयच्या रितीन आमी जेजूक घात करता म्हणलें आज आमी आमकांच इसारया. आनी खंयसर आमी चुकोन पडल्या म्हणून त्या देवा मुखार आमचें बोगसाणें इसारया. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमकां देवाचें उतर सांगता, एक पुटी तूं खऱ्या काळजान परिवर्तन जाताना देव तुका सदां काळ तुज्या पातका वयर जैत व्हरूंक तुका कृपा दिता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या वस्वरांत 17व्या वळेंत आमी पळयता. उपरांत तो म्हणटा, हेब्रेवांक बरयल्लें पद 10वो वस्वर 17वी वळ. उपरांत तो म्हणटा ताची पातकां आनी ताच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कितलें वर्तें भाग आमचें. देव म्हणटा ताच्यो पातकां आनी खोट्यो करण्यो
हांव एक पुटी हांव म्हजे पाताक रडटाना म्हजे पातकां आनी म्हजे खट्यो करण्यो देव कंप्लीट उगडासाक आनी मुखार हाडचो ना म्हणून. तशें म्हळ्यार कशें ल्हान भुरगीं आसतना आमी कशें स्लेट काडून घेवन इस्कॉलाक गेल्ले हांव आदल्या दिसा बरयल्लें पुरा उदक काडून वज्जितना दुसरे दीस ती स्लेटीर कांय ना. तसली आमची जिणी जाता, आमची पुरा पतकां सकड माजोवन वतात. हालेलुया, हालेलुया. देखून मगाच्या भावांनी भयणीनो आमी सकड आज निचेव करया आनी त्याच एका देवा थंय लागीं सरया. त्याच हिब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रान 10व्या वासवरान 22वी वळ आमी वाचया. लेटर टू द हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 22. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भवार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकांत धुवन देवाक आमी लागीं सरया आनी तोच देव आमची पातकां बोगसून दी म्हूण आमी मागया. आमेन.